टी म्हणटा ते मूळ गोंयकार आनी टीक पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळचें हो डिमांड करपी असेंब्लीन हांव पळयलो. आतां सरकार सडनली उठला आनी सरकाराक दिसलां की हे इलेक्शनाचे पयलीं ते करचें. ते खरेंच सरकार सिरियस आसा वो ना और कितले सिरियस आसा तें म्हाका खबर ना. पूण टीक पॉलिटिकल रिजर्वेशन जावपाक जाय. मूळ गोंयकारांक गोंयांक जर प्राधान्य मेळना म्हळ्यार प्रायोरिटायझेशन ऑफ इंट्रस्ट तांचे जायना जाल्यार मूळ गोंयकारांक गोंयांत अन्याय जाता अशें म्हणुयात आमचें. सो हांव म्हज्या पक्षाचो स्टँड क्लियर आहा की टीक पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळूंक जाय आनी मेळ्ळें जाल्यार आमी थंय सज्ज आहा तांकां जंय मेळटलें थंय उबे रावपाक आनी बरे टी लिडरांक निवडून दिवपाक. कित्याक आज टी लिडरशीप जी आसा ती निवडून आयिल्ली आसा पूण तांकां रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळचें हें परिवर्तन जाल्लें तेन्ना तांकां उतर दिल्लें. तांणी बाळे आपले जिवाचें बलिदान दिवन तांणी जो डिमांड काडिल्लो ताजें वचनपुर्ती आज मेरेन जावंक ना आनी ती जावंक जाय आनी बेगिनतल्या बेगीन जावंक जाय. आनी आमी गोवा फॉरवर्ड पार्टी गोंयकार गोंयकारपणा खातीर उबी आहा आनी मूळ गोंयकारांक तांकां गोंयांत प्राधान्य मेळोवंकूच जाय. पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपाक जाय. Like, subscribe, and get notified.